पंचायतीच्या जो तळे गांव आसा तळे गांवांक आमी आसा आनी तळे गांवांक आमी आत्तां ह्या क्षणाक आमी सविता गांवकर ही विडो आमची भयण आसा की तिजे घरा कडेन आसा आनी तिजें घर पळोवपा खातीर म्हणून आमी सगळे जाण आमी आयिल्ले हांगा आमचे ह्या वागड्याचे पंच बाय सरिता तशेंच आमचे प्रभाकर अशोक भाव आसा दिनेश भाव आसात आनी आमी सगळे जाण पळोवपाक आयले घर तिजें आनी म्हाका दिसता गेल्या कितल्याशाच वर्सां पयलीं तुजो घोव एक्सपायर जाल्लो आनी ती ह्याच गांवांक तिका आमचे वैजावड्या गांवच्यान हांगा तिका लग्न करून दिल्लें आनी ती घोव पिड्यार जातकच ती वैजावण गेली आनी परत हांगा ती गेली आतां एक वर्स हांगा रावपाक आयला आनी तिच्या गांवच्याच लोकांनी म्हणजे अशें सादारणशी पत्रे बित्रे घालून जे आसा एक खोप कशें अशें मारून गेल्ली त्यामुळे हें जेन्ना म्हज्या निदर्शनाक आज बाय सरिता देवेन आनी सगळ्यांनी हाडून दिले आनी आज आमी हें घर बांदपाचो निर्णय आमी घेतलेलो आसा हें घर बांदपासून आमी विचार करपाक आयल्या आनी म्हाका आसा श्रमधाम कन्सेप्टांतल्यान म्हाका दिसता आतांच आमी वाड्यात मिटींग जाली आनी त्या वाड्यात मिटींग जातकच श्रमधाम हो कन्सेप्ट आसा म्हणजे गांवांतलें गांवपण मनीसपण प्रत्येक मनशाक जगोवपाची ताकद आशिल्ली अशा प्रकारची आमची एक ट्रायबल एक संस्कार परंपरा आशिल्ली आनी त्या परंपरेनुसार आसा आमी दिनेश भावानी सगळ्या गांवचे प्रमुख लोक आसा न्ही ते आमी सगळ्यांनी तिजे एकठांय येवन तिजें घर बांदपाचो निर्णय घेतलो आसा आमी अशा म्हणजे आमच्या सविता बाय आसा तिजे घरकार जरी ना जालो म्हणजे आमी तिजे फाटल्यान आसा आनी तिका घर बांदून दिवपाची तयारी आमी दाखयल्ली आसा आनी तिच्या लायफाक एक हॅपिनेस हाडपाच्या दृश्टिकोनांतल्यान आसा आमी प्रयत्न करता किंवा तीच अशें न्ही आमी अशा सबंद काणकोण म्हालांतले फुडल्या 5 वर्सां एक सुद्दां मनीस आमचा निराश हताश किंवा फुडले 10 वर्सां तो घर बांदूंकच रावूंक शकना अशा प्रकारच्या सगळ्या मनशांची घर बांदपाचो निर्णय घेतला आसा आनी त्याच्या पयलीं वचून गोंयभरांतले आमी करपाचो प्रयत्न चालू केल्लो आसा त्यामुळे हांव देवा कडेन मागतां अशा प्रकारचे एक बरी बुद्धी आमच्या सगळ्या जे श्रमधाम वॉरियर आसा कार्यकर्ते आसा तांकां दिवची गांवच्या लोकांक दिवची आमचे स्थानीक पंच बाय सरिता देवेन हांकां सगळ्या प्रकारचे बरी काम करपाची बुद्धी दिवची आनी गांव सुखी संपन्न आनी समृद्ध रावचो हांगा दर एक मनशाक मदत करपाची भावना आमी दवरली आसा आनी तोच भाव कायम स्वरुपी आमी आमचे आसतलो आनी हें करतले अशी अपेक्षा व्यक्त करून हांव म्हाजे 2 शब्द